ज्या दिसाक आम्ही सगळे लोक तुळशीचे लग्न करतात त्या दिसाक काणकोण तालुक्यातल्या लोलये पंचायत वाठारान आशिल्ले पागी समुदायाचे लोक मातशे आपल्या देवाकडेन नवलकाण्याच्या दिवजाची जात्रा करता। खरं म्हटल्यार ही जात्रा संपूर्ण गोंया भितर आगळी वेगळी आसा। जेन्ना सुरवातेक हे लोक आपल्या पद्धतीन मातयेची दिवजां घेवन जात्रा करताले त्या वेळाचेर कितें तरी एक असो प्रसंग घडलो आनी ती दिवजां थंयच दवरची पडली किंवा ती थंयच थांबोवची पडली आनी त्या जाग्याचेर एमर्जन्सी उपाय म्हणून नवलकाण्याची दिवजां करून देवाची जी रीत आसा ती पुराय करची पडली। की हो देव आम्ही कुडतरी सांग गेलो आतां पर्यंत ती निवेली कोणा तुगे दिवज केला पळय तातूंत नाडिली वात घालून नाडिली आनी ती हाडटा आसतना ती हांगा पालवली तर ती हांगाच दवरली आनी ती जात्रा तेन्ना सावन तुगे हांगा स्टार्ट जाली। हे आमगेली सगळी एकूच समाजाची पागी समाजाची बाकी खंयचो तातूंत दुसरो समाज ना आनी आमी हांगच्याच पैंगीणच्याच आसना पैंगीणीचे आहा लोलयें आहा काणकोणा आसा कर्नाटका सुद्दां आहा अशें जवळ जवळ आमचे 65 ते 70 मेंबर जाता म्हणजे दादले आं म्हणजे वर म्हणटा आमी घेव कोंकणी भाशेन वर म्हणटा बायलांनी गो म्हणल्यार वर अशें आनीक हाजे फुडें तुगेले अशेंच आमगेली त्या भुरग्यांक चलयेची अशी म्हाजी इच्छा तीन पळयला पळय ताका आमी जोडे म्हणटा काही कडेन जोडे आसा कित्याक गोवानी बायल लायता त्या तो लग्न जाला आनी तेन्ना तो तुगे हांगा जोडे लायता तेन्ना तो आमगे देवा मेळटा म्हणल्यार व्हंकल हाडिल्ली ती आमगेले देवा मेळटा हें अशें तुगे परंपरा चलत आयिल्लें आसा आनी ही दिवजां आसा पळय म्हाका दिसता गोंयांत खंयच ना काय अशें दिसता म्हाका हांगा खंय तरी पळयलां आनी आयकलें बी ना आनी आमगेल्या आतां ही जात्रा जाता नंतर मागीर एक तुगेली तये जाता ती कडल्यान शिगम्या कडेन ती माथ्यावयली दिवज आसता पूण मेन दिवस आमगेले हें दिवस घेतलें की तें घेवूंक जाय म्हणना पूण आमी तुगेले खूब खुशीन घेतात अशें आज म्हणल्यार चलत आयलां चामुंडेश्वरी आनी कुडतरी कडेन शांतादुर्गा पळय ताकाच आमी कुलदेव म्हणटा आनी आतां आमी कुलदेव म्हणून आमी थंयच वता खंय पाड्यांकच वता। वेगळे वेगळे जे वर्जना आसा खंयचे खरें खंयचे खोटें म्हाका सारकें कोणाक खबर ना पूण लोक देवा शिवाय आमचो समाज रावूंक शकना म्हणून तेंच्यांनी परत आमी देव केला खंयचो खंय करपाचो जाल्यार मागीर थंय प्रसादाचें चांगलें आसतलें खंय तरी बरोबर न्ही ज्या जाग्यार तुमची फंटी उडयली खंयच्यान देव हांगा हाडलो असो तेजो अर्थ जाता आनीक मागीर हांगाच तें हें करपाचें आनी दिवस म्हणून कितें घेवपाचें जाल्यार तेंच घेवपाचें अशें बी जाल्लें आसतलें तें अशें जावंक शकता न्ही कित्याक उगीच काय कोणी हें करपाचें ना लिखीत स्वरुपान काय ना आमी शेवटकार जाल्या पळय न्ही आमचे कडेन स्क्रिप्ट सापडली आमकां तितून मोडी लिपीची काही हें आसा म्हणजे मोडी लिपी जेन्ना वापरान येताली कितल्या वर्सां पयलीं म्हाका खबर ना तेन्ना सावन हें चालू आसा आणि ती रीतूच अजून मेरेन चालू आसा आणि तिवूय बीन जी आदीम परंपरा आशिल्ली त्या परंपरेनच चालू आसा।